मिसा वेळार जायत्यो संगती आमी पळयता आनी वस्तू वापरता. तांतली एक वस्त वा आयदन जावन आसा सिबोरियम. लातीन भाशेच्या सिबूस म्हणल्या शब्दांतल्यान सिबोरियम शब्द आयला. सिबूस म्हळ्यार खण म्हूण अर्थ. आनी ह्या सिबोरियमांत पार्टिकलां दवरतात. कॉन्सेक्रार करतना जेजूची कूड जावन ती पार्टिकलां बदलतात आनी उपरांत जेजू जिविताच्या उंड्याक ह्या सिबोरियमान दवरून ताबेर्नाकला भितर दवरतात. मिसा वेळार पळोवंक मेळच्यो आनी दोन ल्हान वस्तू म्हळ्यार ह्यो. हाका म्हणटात क्रुएट्स म्हूण. एकांत वायन आसता. कॉन्सेक्रार जातना हो वायन जेजूचें पवित्र रगत जावन बदलता. त्या उपरांत उदक आसा आनी हें उदक कुर्सारतावन जेजूच्या कडवळतावन वावुरल्या उदकाक सुचयता. हांगासर आसा उंडो. व्हडलो उंडो हाका होस्ट म्हणटात. लातीन भाशेच्या होसिता म्हणल्या शब्दांतल्यान येता. सॅक्रिफिशियल विक्टीम म्हणचो अर्थ आसा. जेजू जावन आसा देवाची शेळी आमचे खातीर बली भेटयलेली. हांगासर आसा धाकटो उंडो. हाका पार्टिकल म्हणटात. पार्टिकल म्हळ्यार ल्हान कण म्हणून अर्थ लोकांक वांटचो जावन आसा. कॉन्सेक्रार करतना हो उंडो जेजूची पवित्र कूड जावन बदलता. त्या देखून हाचो एक कण सकयल पडनाशें याजक जागृतकाय सांबाळटा. हर एका कणांत तो व्हड आसो ल्हान आसो जेजूचें पवित्र कूड, रगत, आत्मो आनी पवित्रपण आटापता. बॉडी, ब्लड, सोल, डिविनिटी. म्हज्या हातांत आसा एक ल्हान बॉक्स. हाचें नांव पिक्स. ग्रीक भाशेच्या पिक्सीस शब्दांतल्यान येता. अर्थ बॉक्स. केदना एक याजक पिडेस्ता कुमगार हाडटा तेदना तो कुमगार ह्या बॉक्सान दवरून हाडटा. मिसा वेळार वापरलेली वस्तू ती भांगाराची जावं दी, रुप्याची जावं दी वा स्टिलाची जावं दी, पूण एक सत परगडता सर्गींचो मिस्तेर. आनी ह्या साद्या आनी सिंपल संगती मुखांतर आमकां एक सत उगडापे जाता. आळे देव आमचे मदें आसा. नेक्स्ट टायम काल्स उबारलेल्या वेळार तो पवित्र कॉन्सेक्रार केल्लो उंडो ताबेर्नाकला भितर दवरता आसतना, तशेंच धुंपाचो दुवर वयर येता आसतना उडास दवरा. देव आमचे सांगाता आसा आनी ह्या संकेता मुखांतर तो आमचे लागीं उलयता. देव बरें करूं.